म्हाका दिसता ह्या म्हत्वाचोच प्रोग्राम जो आसा ह्या आमच्या आमदारान कृष्णा गाजी साळकर आयज प्रेझेंट जावन म्हाका दिसता खूब ह्या प्रोग्रामाक उर्बो दिल्लेलो आसा कित्याक कन्झ्युमर कॉन्सलेशन कमिटीच्या मुखार ज्यो गिरायकान केसी घातल्यो आनी तेंची सक्सेस जाले आयज तेंचें भोवमान जालो आनी म्हाका दिसता आयज जे सेंट एंड्रूज हाय सेकंडरी गव्हर्मेंट हाय सेकंडरी दीप विहार आनी MES असे जे स्टुडंट हांगा प्रेझेंट आसा ह्या प्रोग्रामाक म्हाका दिसता हो मॅसेज घराघरान पावतले की कन्झ्युमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 हेचो फायदो लोकांनी घेवचो आनी चड करून आमचें यंग जनरेशन. सो म्हाका दिसता हे जे स्टेप आमचे असिस्टंट डायरेक्टर मर्मुगांव तालुक्यात घेतले सो इट्स अ व्हेरी गुड स्टेप. सिव्हिल सप्लायज डिपार्टमेंटान आज वर्ल्ड कन्झ्युमर रायट्स डे तांणी सेलिब्रेट केला आणि 15 दिसाचो असो एक बरगत असो कार्यक्रम तांणी हे केल्लो. तातूंत भितर कन्झ्युमराचे रायट्स कितें आसा म्हणजे रायट टू सेफ्टी जावन नाल्यार रायट टू रिड्रेस जावन नाल्यार रायट टू चॉयस जावन अश्यो खुबश्यो गोश्टी आज तांणी लोकां मुखार मांडल्यो. आनी कन्झ्युमर आज पयले भशेन कन्झ्युमर आज इज द किंग आमी सदांच म्हणटा आनी आज ताचे खुबशे रायट्स आसा वीच वी आर नॉट अवेर नाल्यार आमी जाणून पसून आमी ताजेर कांय एक्शन घेवपाक पळयना. आज आमी सगळे जाणां की मार्केट येद्या मोठ्या प्रमाणार ओपन जाला की आज घरा बशिल्ल्या कडेन पसून तुका खंयचीय वस्त जाय जाल्यार कितेंय जाय जाल्यार आज मेळटा. आज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयला सो ह्यो सगळ्यो जेन्ना आमकां घरा कडेन सगळ्यो वस्तू मेळटा येदें मोठें मार्केट ओपन जाला ताचे बरोबर खुबश्यो माल प्रॅक्टिसीस खुबशे फ्रॉड्स खुबशे एडल्ट्रेटेड आयटम्स हे सगळे मार्केटान येवपाक लागले आनी त्या खातीर आमीचो कन्झ्युमर अवेर जावप आनी अवेर जावन ताजें आपल्या पुरतें न दवरता ताजी कंप्लेन फायल करप नाजाल्यार ताका रिएड्रेस करपा खातीर कितें तरी फोरमा कडेन वचप जशी रिकन्सिलेशन कमिटी आसा ह्यो सगळ्यो रायट्स तांच्यो आज तांणी वेवस्थीतपणे आज मांडिल्ल्यो आसा. आज खुबशीं भुरगीं यूथ आशिल्ले हांगा स्कुलाची भुरगीं आशिल्लीं कॉलेजीची भुरगीं आशिल्लीं आनी तांचे कडेन हो विशय पावप आनी कन्झ्युमराचे रायट्स कितें आसा आनी तांकां कितें चॉयसीस आसा टू रिएड्रेस इट हें सगळें तांणी एक बऱ्या हातून एड्रेस केल्लें आसा. हांव तांचें खरोखरोच अभिनंदन करता. First time the US president, he has spoken about this right, like right to be heard, right to be informed, right to be redressed, right to be safety. So कशें आसा की एक खंयचोय गिरायक जेन्ना आपूण एक कसली वस्तू घेता सो ताका हे सगळे रायट्स आसता हे 6 रायट्स आसता बेजिकली 4 रायट्स तेन्ना आयले आनी मागीर 91 दे केम अप विथ 2 more रायट्स लायक रिड्रेसल रायट्स आशिल्लो. सो रायट फॉर एन बेजिकली कन्झ्युमर एज्युकेशन. सो कन्झ्युमराक जी जागृताय करपाची तो एक एज्युकेशन रायट आशिल्लो तो तेन्ना इन्क्लूड जालो एंड ऑल दीस 6 रायट्स हॅव बीन प्रोवायडेड बाय आवर कन्झ्युमर प्रोटेक्शन एक्ट. दॅट इज बेजिकली समथींग होल एंड सोल वीच सेफगार्ड्स अस. सो खंयच्या गिरायकाक त्रास जावपाचे न्हू खंयचे फसवणूक जावपाची न्हू आनी तेजे खातीर गिरायकाक आपले हे रायट्स खबर आसपाक जाय जेणे करून ताका खबर आसपाक जाय की आपल्याक कितें प्रॉब्लम जालो जाल्यार आपूण खंय वचपाचो खंय कागाळ येयली ते कागाळाचें निवारण खंय वचपाचें खंयच्या कोर्टान वचपाचें. बेजिकली ऑल दीस थिंग्स हॅव बीन डेसिमेटेड इट बीन प्रोपोगेटेड टू हिम आनी बेजिकली कशें आसा की इट इज आर nodal department, consumer department. It is our duty to inform them about that, to teach them about this right, so that they can send it to the, they can take it to the larger audiences. आणि हे जे कान्या कोपऱ्यांनी सगळ्या कान्या कोपऱ्यांनी गोंयच्या जे रायट्स आसताले तेंची जी कागाळ म्हणजे जी बेजिकली ग्रीवन्सीस आसताले ते कशे सॉल्व करपाचे तांकां बेजिकली कळपाक जाय. सो तोच आमचो हेतू आसा आनी तेज्या खातीरच आमी हे वेगवेगळे प्रोग्राम करतात. एकच न्ही वर्ल्ड कन्झ्युमर रायट्स डे वी ऑल्सो सेलिब्रेट नॅशनल कन्झ्युमर रायट्स स्टेट कन्झ्युमर रायट डेज आनी बेजिकली एवरी इयर बेजिकली हे पणजेत प्रोग्राम जाता. सो दिस इयर वी हॅव डिसायडेड वी वील मूव इट टू डिफरंट तालुकात. सो इन सावथ गोवा वी हॅव सिलेक्टेड मार्मुगांव आशिल्लें आनी एक 15 दिसाचो प्रोग्राम आशिल्लो. त्या प्रोग्रामान वेगवेगळे FDA कडल्यान आमकां हेल्प मेळ्ळी लिगल मॅटॉलॉजी कडल्यान हेल्प मेळ्ळी. So we have gone, we have inspected with them, we have created awareness drive with them, and then they have really helped us to make this a success. And it was a प्रयत्न आसा आमचो असो आमी तसोच फुडें व्हरत रावतले. So for the consumer, any apps or some mobile numbers are there? No, so we have our helpline number. Okay, so basically we have this leaflet wherein our helpline number is. So if anybody is aggrieved, they can call us on that helpline number. Okay, and then also we have our social media presence. So there's awareness जे आसता पळय we are there on Instagram, we are there on YouTube, so they can watch those videos and they can be self-informed about what needs to be done.